विरेश, देव बरें करूं तूं जॉयन जालो म्हणून. उत्तरां दिवपाक टाळी अशें आमकां दिसलें तुवें. जी उत्तरां लोक वाट पळयताले ह्या पत्रकार परिशदेची ती तुवें टाळी. तेजें कारण कितें मातशें सांग. पळय, जाता तितली उत्तरां जी आसा ती हांवें दिली, पण जी जायना म्हटल्यार कितें आसा, हांवें जेन्ना मेल धाडलेली आनी तेन्ना हें सांगलेलें की हांव जेन्ना पार्टीक मेळटलो, पार्टी ऑफिसरांक मेळटलो तेन्ना हांव कितें आसा तें डिस्कस करतलो. सो त्याच पद्दतीन हांवें ती रिप्लाय जी आसा ते दिल्ली आसा. आनी गेले नंतरूच म्हाका कळटलें एक्झॅक्टली कितें आसा कितें ना तें. समज म्हाका कितें धाडला तेची हांवें रिप्लाय जी आसा ती दिल्ली आसा. आर यू एटलीस्ट हर्ट की बाबा जे तरेन आरजीपीचे सध्या सोशल मिडियाचेर एक्सपोज जाता एकामेकाची ज्यो झगडी आसा ताका लागून दुख्ख आसा तुज्या काळजांत? पळय कशें आसा, कितें आसा तें इंटरनली सॉर्ट आवट करपाक जाय, इंटरनली उलोवपाक जाय. आनी इंटरनल डेमोक्रेसी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज तुमी पळयता की खुबशे तरेन म्हाकाय खुबशे प्रश्न येयले आयज, आनी ते प्रश्न हांवूय चूप करून जाप दिवंक शकना. कित्याक लागून, कित्याक जेन्ना पर्यंत म्हाका तें कळना एक्झॅक्ट कितें आसा आनी कितें ना तें, तेन्ना पर्यंत हांव ओपनली अशें जाप दिवपाक शकना. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी हें म्हाका दिसता राखपाक जाय, आनी तें फुडें राखचें अशेंय म्हाका दिसता. दुख्ख जाता की आरजीपी जे फेजींतल्यान सध्या चल्ल्या ती सध्या वचूं जायना आशिल्ली. सध्या तुमी एकठांय बसून 27ची तयारी करपा जाय आशिल्ल्यो. हय, दूख हांवें मातशें तरी दिसता. कारण कितें आसा, आयज ज्या तरेन हें कितें वयर सकयल जाल्लें आसा तेजे पद्दतीन जावचें न्हू हेंय म्हाका दिसता. आनी फुडें आमकां 2027 इलेक्शन एक बरे पद्दतीन लडपाक जाय. आमकां आमची सिटां हाडपाक जाय. जाता तितले प्रमाणे हो जो सरकार आसा तेका एक्सपोज करपाक जाय. सो हें काम जें आसा हें काम फुडें व्हरपाची गरज आसता. आनी हें काम आमी उलोवन कशें कितें फुडें व्हरपाक मेळटा तें आमी करतले. मनोजाक तूं अपील करतलो की परत पक्षान यो म्हणून. मनोज, बाबा पक्षान जॉयन जा, कारण तुमी खंय तरी एका जाग्यार बसून ही पक्ष स्थापन केल्ले आनी तुमी फक्त पॉलिटिकल न्ही जाल्यार पर्सनल बरेच क्लोज फ्रेंड आशिल्ले आनी टील नाव सुद्दां आसा अशें दिसता. सो जाल्यार तुमी अपील करतलो की मनोज तूं यो पक्षान परत, लेट्स सीट टुगेदर एंड वर्कआउट म्हणून. पळय, हांव कालूच पावलां आनी तेजे नंतर हांवें जेन्ना आतां प्रेस कॉन्फरन्स दिल्या, कित्याक लागून कित्याक खुबशे प्रेस म्हाका परत परत क्वेश्चन करताले, आन्सर तुमी कित्याक उलयना, कित्याक प्रेस बायट दिना आनी कितें खुबशे आहले. आनी म्हाका त्या बद्दल म्हटल्यार कित्याक लागून असो डिसिजन घेतलें हें तेका चड खबर आसतलें, कित्याक ताणें प्रेसान येवनूय तशें उलयलें. पण जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान उरलो तेन्नाय आमचे जे ऑफिस बेरर आसा तेंचे कडेन सारके पद्दतीन हें डिस्कशन जातलें. आनी तें डिस्कशन जाले नंतरूच हांव तुमकां सारकें सांगपाक शकता, कित्याक पार्टीचें जें कॉन्स्टिट्यूशन आसा हें कॉन्स्टिट्यूशन पालन करूनच फुडलें कितें आसा ती प्रक्रिया करपाक जाय. 2027 आरजीपी स्ट्रॉंगर आसतली काय आतां वीक जाल्या अशें दिसता? कारण 2027 म्हजो एक इंटरव्यू तुज्या बरोबर 22तलो चल्ला, तातूंत तुवें प्रॉमीस केल्लें जो व्हायरल जाता की 2027 आपूण मनोजाक चीफ मिनिस्टर करतलो आनी ही आपली गुरुदक्षिणा आसतली ताका म्हणून. हय, पळय कशें आसा, आमी खरेंच गोंया खातीर काम करता आनी सगल्यांनी हांव मनोजानूय आनी बाकीचे सगळे जे आसा तेंच्यांनी गोंया खातीर काम करचें हें तरी म्हाका दिसता. कित्याक ग्रावंडार येवन काम करप खूब गरजेचें आसा आनी तेन्नाच खंय ना खंय हें घडपाक शकतलें. आनी म्हाजी इच्छा आसली, हांव नकारिना, ही इच्छा म्हाजी आसा, आजुनूय आसा की हें जावचें म्हणून. पण जें मदीं कितें जालां घडलां हें तुमकां सोशल मिडियाचेर जावं मिडियाचेर येयल्लें आसा. हें जितलें कितें आसा हें डेफिनेटली जेन्ना पार्टीच्या मिटिंगेक बसतले तेन्ना कळटलें आमकां. अजून तुजी इच्छा आसा की मनोज शूड बी नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर, येस ऑर नो? पळय, हेंच तुमकां सांगलां आतां की इच्छा आसतली, कित्याक ज्या तरेन तेणें काम केल्लें आसा गोंया खातीर हें कोण नाकारूंक शकना. आनी फुडें वचून अशे तरेन काम करचें आनी लोकांक सगळ्यांक एकठांय रावन एकठांय घेवन जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंकाय एकठांय घेवन हें काम फुडें वचपाक जाय अशें तरी म्हाका दिसता. ओके, लास्ट दोनच प्रश्न विचारता. हांव जाणा तूं बिजी आसा म्हणून. एक म्हणजे सध्या पार्टीक प्रेजिडेंट ना आनी पार्टीन इंटरीम प्रेजिडेंटूय कोणूय अनावन्स केल्लो ना आनी तुमची जी एजीएम आसा ती म्हाका दिसता आसा ती शेड्यूल आसा ती जानेवारीन आसा, ताच्या पयलीं इलेक्शन जावंक शकता. सो इंटरीम प्रेजिडेंट जावचो असो दिसता तुका आनी तूं सांगतलो की बाबा इंटरीम प्रेजिडेंट करा म्हणून, आनी तूं स्वता प्रेजिडेंट जावपाक रेडी आसा काय ना? पळय, कितें आसा पळय तें हेज पर पार्टी कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे वयतले. आमी जे हांव एक कितें सांगलें आनी तें भलतेंच कितें जालें अशें जावपाक जायना. पार्टीचें कॉन्स्टिट्युशन जावं डेमोक्रेटीक इंटरनल डेमोक्रेसी कितें आसा एज पर द कॉन्स्टिट्युशन तें जावपाक जाय. आनी इलेक्शन म्हटल्यार इलेक्शन ही खूब गरज आसता प्रत्येक वेळार, म्हटल्यार इलेक्टेड
कित्याक कॉन्स्टिट्युशनान इलेक्शन हें आसा आनी बाकीच्या हितूनय इलेक्शन आसा सगळे ही प्रक्रिया आसा ती कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा तो कॉन्स्टिट्युशनल रायट फॉलो करून जास्त फुडले स्टेप घेवपाक जाय. ओके, लास्ट क्वेश्चन. जो आमचो सध्या टायटल आमी घातला प्रोग्रामाचो, विल विरेज सेव RGP, येस ऑर नो? पळय आमी काम करता, आमचें काम जें आसा हें सगळ्यांनी मेळोन करचें आसता आनी हांवूय RGP खातीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आमचो आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा आनी जें काम केल्लें आसा हें काम फुडेंय अशेंच चलचें आनी फुडें अशेंच उरचें हेका लागून प्रयत्न हो सदांच आसतलो. सगळ्या रेव्होल्युशनरीजांक तर अपील आसा की आमी हें गोंया खातीर काम करचें, गोंय जें वाचोवपाक जो मुवमेंट आमचो आयडियोलॉजी आसा ती आयडियोलॉजी फॉलो करून फुडें वयचें आनी प्रत्येक गांवागांवांनी पावचें, गांवागांवांचे विशय आसा ते जाणून घेवचे आनी त्या लोकांक गोंयकारांक जो अन्यायाच्या विरुद्ध झुजता तांकां आमचो तेंको हो आसचो आनी आमी हो तेंको दितले. देव बरें करूं विरेश, तुवें आमकां वेळ Thank you, दिलो देव बरें. म्हणून. आनी रियली थँकफूल की तूं प्रेस कॉन्फरन्स Thank you. नंतर आमकां हो शॉर्ट वेळ दिलो, पूण तुका वेळ दिलो म्हणून आमच्या खातीर देव बरें करूं. तुमी पळयतात GNH. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करे. ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी। नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.